Hello and welcome to GOA365 News Bulletin with me, Joanna. Maharashtrawadi Gomantak Party leader and PWD minister Sudin Dhawalikar has already started thinking about becoming the next chief minister of Goa. He claims 20 MLAs have approached him to join the party. However, he does not appear very keen on joining hands with the Bharatiya Bhasha Suraksha Manch. In fact, he has advised BBSM not to enter election politics. He is for alliance with the BJP. There is a buzz in political circles that Sudin Dhawalikar should be the next chief minister of Goa. The senior MGP leader also does not deny it, but not before getting 21 on his side after next election. In fact, he says that almost 20 MLAs have contacted him to join the MGP. The media asked him why he thinks he could be the next CM. Senior most minister sao, senior most MLA sao. आता last time मंजाचो किते असता तो असता. So you are ready to be there. Like Harish sir. पण टाका देलो तो 21 मध्ये जायले शिवाय ते क्वेश्चन निवडून आयले शिवाय आमदार म्हणून 21 मध्ये आमदार म्हणून निवडून आयले शिवाय चीफ मिनिस्टर रेडी करता का म्हणता ज्या मनशाक अभिमान असा मगो पक्षाचो ज्या मनशाक अभिमान असा त्या मनशाक मगो पक्षात हांव केन्नाय एंट्री दिता. सो तुम्ही रेडी आसा तेंका किदें हांवें सांगले मगो पक्षा विशीं ज्या मनशाक अभिमान आसा ह्या गोंयच्या मातयेचो अभिमान आसा भाशेचो अभिमान आसा त्या मनशाक मगो पक्षात सदांच उदार मनान भितर येवचें काम करचें आनी मुखार शकता म्हजे म्हायती प्रमाणे आज जे मनीस आमकां एप्रोच जाल्या माझी आजी ते मोर देन 20 आसा जे अपक्ष आमदार आसा त्या अपक्ष आमदार आमकां एप्रोच जाल्ले आसा आमकांय ते एप्रोच जाल्ले आसा बीजेपीक ते जाल्या की ना हें म्हाका खबर ना पूण जे खरेंच ह्या गोंयचे राखण करपा खातीर मुखार येतले अशें आमकां दिसता मगो पक्ष हो गोंयकारांचो पक्ष आसा. सुदीन दावलेकर वन्स अगेन क्लियरली सेड that the MGP would continue its alliance with the BJP and discussion on seat sharing would start only after the election notification comes. This was important as BBSM has given MGP a deadline of 30th September to break the alliance, but Sudin feels that BBSM should not enter election politics. आनी त्या खातीरूच जेन्ना आमी ही जी युतीची भासाभास जावपाक लागली तेन्ना आमी अशें ठरयलें की 2 किंवा 4 तारखे नंतर ताचेर तोडगो काडपाचो आनी त्या नंतर ताचेर विचार विनिमय करपाचो आनी दोगांयच्या दोनूय पक्षाच्या मनांत युती घेवन वचपाचे विचार आसा बसून सगळे कोण आमचे आमदार वाडटले खंय खंय आमकां बरो चान्स आसा ताजेर डिस्कशन जावन मागीर ताजेर वयले लेवला डिस्कशन जातले आनी त्या नंतर विल टेक टायम नो पण तुमची सेंट्रल कमिटी टायम एन अगेन आफ्टर नोटिफिकेशन ऑफ द इलेक्शन दीस आन्सर आय कॅन गिव्ह इतलेच सांगता आमी नोटिफिकेशन आयले शिवाय सीट शेअरिंग सगळे कंप्लीट जावचे ना सीट शेअरिंग जेन्ना आसतले तेन्ना आमचो डिमांड हो आसतलो. डिफेन्स मिनिस्टर मनोहर पारेकर हॅड इनडायरेक्टली वॉर्न द MGP not to take the BJP for granted, and it is prepared to contest all the 40 seats. Dhawalikar feels it is Parekar's personal opinion. जर कोणी पक्ष आणि नॅशनल पार्टी असा ताका हक्क असा तांची पार्टी मोठी असता आमकाय मगो पक्षाक आमकाय हक्क असा आमची पार्टी जरी लहान असली गोंयापुरती मर्यादित असली तरी आमकांय तो हक्क आसा सो पार्टी म्हटल्या नंतर तो हक्क प्रत्येकाक आसा आनी स्टेटमेंट हे कोणीय दिवंक शकता. हांव इतलेच जाणां जेन्ना 21 मनीस निवडून आयले तेन्ना आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्लो तुमी तुमचे 21 निवडून आयल्यार तुमी ते फॉर्म करूं शकता इतलेच हांव BBSM आजून बसून पक्ष स्थापन करूं ना BBSM मुद्दो जरी बरोबर आसलो कोंकणी मराठी ही गोंयकारांक जाय ह्या आमच्या मातयेंतलो ज्यो भाशा आसा मातयेतली जी संस्कृती आसा ती मुखार वचपा खातीर ते प्रयत्न करता ताज्या फाटल्यान आमचो सबंद पक्ष उबो राविल्लो आसा हाजो असो अर्थ न्हय की इलेक्शन एकामेकाक ओपोज करप किंवा कितेंय करप हें म्हाका बरोबर दिसता. सिनियर रिपोर्टर कॅन्झल रॉड्रिगीस वीथ व्हिडिओ जर्नलिस्ट रुद्रप्पा नायर.